लोकांक बऱ्या कामांक विरोध करपाची संवय जाल्ली आसा। जी कोडार गांवान IIT येता ती कोणाकूच नाका। आमकां भायर सरपाक सुद्दां मेळपाचें ना। IIT जर हांगा येत एक ल्हानशा गांवांत जाल्यार हो गांव उद्ध्वस्त जातलो। आणि आमकां फूस लावपाचे सारकें हांगा कांयच कारण ना, कारण ही 5 लाख जमीन जी आसा हे जमनीक आमचें उत्पन्न आसा। गोंयान अनेक वर्सां जाली IIT कॅम्पस जातलो अशें स्वप्न आसा आणि गोंयच्या या IIT कॅम्पसाच्या स्वप्नाक दर वेळा अडखळ्यो येता आणि ह्या वेळा देखून अडखळी आयिल्ली आसा। ह्या फावटी फोंड्या तालुक्यान कोड्रा हांगा IIT कॅम्पस प्रकल्प जावपाचो प्रपोजल आयिल्लो आसलो आणि ताका कम्युनिदाद जमनीचेर ही संस्था बांदपाक खर विरोध आयिल्लो आसा। ते म्हणटा हांगासरली फर्टायल जमीन तशेंच बायोडायवर्सिटी आणि लोकांचे रेजिडेन्शियल एरियाच्या बद्दल लोकांनी हांगासरल्या थळाव्यांनी चिंता व्यक्त केली आसा। ह्या वटेन मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत ह्या विरोधाक दर एक प्रकल्पाक विरोध करपाची थळाव्यांक संवय जाल्ली आसा अशें उतर करतना तेंच्यांनी IIT कॅम्पस गोंयाक एक नॅशनल इम्पॉर्टन्स दवरता अशें तांच्यांनी उतर केल्लें आसा। पळोवयात IIT कॅम्पसाचेर चर्चा गोवन नॅरेटिव्ह तर्फे स्पॉटलायटार। म्हाका दिसता IIT सारकेलो जर प्रोजेक्ट जाता आसत जाल्यार अननेसेसरी लोकांनी विरोध करूं नये म्हणून करचो न्ही, म्हणजे स्पश्ट मत आसा। आमी वेलकम करपाची गरज आसा। हांव जाल्यार म्हणटलो की हे राष्ट्रीय प्रोजेक्ट येता तांकां आमी राष्ट्रहिताक आनी गोंय जेन्ना नॅशनलिस्ट अशा पद्दतीचे आमकां प्रोजेक्टा खातीर सातत्यान सपोर्ट करपाची गरज आसा। सीएमाक गेल्लो आसा कांयच ना अशें म्हणून, पूण हांगा जे तुमकां जर तुमी हांगा पळयत जाल्यार हांगा बागायतार आसा आणि आमकां फूस लावपाचे सारकें हांगा कांयच कारण ना। जमनीक आमचें उत्पन्न आसा आणि हे उत्पन्न जे आसा हे उत्पन्न आमी हांगा आमचे जे लोक जे आसा हे लोक आमचे हांगासर हे उत्पन्नाचेरूच हांगा डिपेंड आसा। सीएम जर म्हणटा की हांगा आमचे कांयच उत्पन्न ना किंवा ताका जर रिपोर्ट असो वयता की हांगासर उत्पन्न कांयच ना म्हणटा तो, जर हांगासर कांयच उत्पन्न ना जाल्यार सीएमान हांगा येवन पळयचें की हांगा खरेंच उत्पन्न आसा काय ना। आणि सीएमाक आमी आनी एक गोष्ट सांगपाक सोदता ती म्हणजे हांगा जे आमचे लोक आसात हे सगळे ST बांधव आसात, म्हणजे 99% हांगा जर तुम्ही पळयत जाल्यार ST लोक हांगासर आसात। आमकां सीएमाक प्रश्न आसा की प्रत्येक जाग्यार जे वेळार तुम्ही IIT हाडपाक सोदतात, जी IIT कोणा लोकांक नाका हांगासर, पूण तरी तुम्ही ते हाडपाक सोदतात, पूण प्रत्येक जाग्यार ती कित्याक लागून ताका ते धांवडयतात किंवा प्रत्येक जाग्यार तुमकां असोच जागो मेळटा की ज्या जाग्यार तुमकां ST समाजूच दिसता, जेका फक्त ST लोकूच तुमकां दिसता, जे बारीक लोक आसा जे म्हणजे जे झगडपाक शकना अशा लोकांक तुम्ही विकनेस पळोवन तुम्ही तेंचेर हात घालता काय कितें? सांगचे म्हटल्यार गोंयान ह्यान फुडें IIT कॅम्पस पयलीं लोलया मागीर मेळावले तशेंच कोट्टाई रिवोणा अशा अनेक जाग्यार येवपाचे आसले आणि ह्या फावटी कोड्रा हांगा IIT कॅम्पस फायनली गोंयान येतलो काय ना हो प्रश्न हांगा निर्माण जाता।